8 म्हयने जाले कामाक ना आणि सडनली तांकां न्हू अकस्मात कामाचेर काडले. आणि आम्ही जे कितें सांठोवन दवरतली आसली पळय ते बी आमकां दवरूंक मेळना. आमी जाणा न्हू कामाचो अर्दो पेमेंट येतलो, अर्दो पेमेंट येतलो करून आमी रावलीं. आतां कितें अकस्मात काडले त्या हिसपान आमी बी कितें कितें भुरग्यांक लागून कुशीक काडून दवरतली पळय ती आमी काडून दवरूंक पावोंक ना. आणि आतां जी परिस्थिती आमची येयला 2 म्हयने आमी कशें ना कशें आमी केलें, एडजस्ट केलें. आतां जी परिस्थिती येयला की भुरग्यांक आमचे कडेन आत्तां बिस्कीट मागलेलें बिस्कीट हाडून दिवंक आमी शकना. जे भुरगे आमी 100 रुपयाचें नुस्तें घेतालीं ते आतां आमकां 50 रुपयाचें नुस्तें घेवंक आमकां 2 पावटी तरी चिंतचें पडटा. आनी कामाक वयतलो जाल्यार खंय कामाकूय वचोंक मेळना की भुरगे बारीक आसा. एकलो कामाक वयतालो पूण आमकां 4 जाणांक पोसतालो तो आनी माय बी म्हजी जाणटी आसा. खंय म्हणून वयतली? आतां तांकां बी कामाक गेले जाल्यार कामाक खंयच कामां मेळना. आतां आमी कितें करपाची? म्हाज्या घोवाक शेता बद्दल कामाक घेतलेलो. आतां शेत बी तुमी पुरयला तें तरी तुमी उत्पन्न करून दिवंक जाय आसलें न्हू. माती काडून तुमी दिल्ली न्हू जाल्यार आमी कितें तरी थंय करतली आसलेली. जावं शेत लायता आसलेली जावं कितें तरी करून आमी पोट भरता आसलेले. जेन्ना 8 म्हयने जाले की म्हाज्या मिस्टराक कामाचो काडलो आनी तेन्ना तांकां अकस्मात धोको दिल्ल्या भशेन दिल्लो आसा. तांकां पयलीं कांय एडवान्स सांगूंकूय बी ना की आपूण तुमकां कामाचो काडटलो जावं तुमकां कामाची सॅलरी दितलो जशें कांयच तांकां सांगलेलें ना. तांकां डायरेक्ट घरा दवरलेलें आसा. आनी आतांच्या हितून म्हारगाय ही वाडतच आसा. भुरग्यांचो खर्च बी कांय जायना आनी आतां इस्कॉल येयले भुरग्यांचे. आमची ल्हान ल्हान 2 भुरगीं आसा जे ती आमचे कडेन बी मागता ते आमकां बी तांकां दिवपाक आमचे कडेन हाडून दिवपाक तेंचे कडेन बी कांय आमकां जमाना. कित्याक भुरगीं आमकां इन्फॉर्म करता की मम्मा पळय तेज्या मम्मान पप्पान तांकां हाडून दिले जावं आमकां तुमी कित्याक हाडून दिना अशे प्रश्न आमकां आमची भुरगीं करता. जेन्ना आमचे कडेन पयशे ना म्हणटकूच आमकां कांयच तांकां सांगूंक शकना की आमी बाय तुका दितली काय दिवची ना. कित्याक आमच्या दोळ्यांसून पयलीं दुकां येता की तांकां कितें आमी अशी सांगतली की आमी तुमचे कडेन दिवपाक तुमकां जातलें काय जावचें ना. जे कोणाचे रीण सुद्दां अशें काडून आमी तांकां दिले जाल्यार ते आमी कशें फारीक करतली हें टेंशन आमच्या माथ्याक पडलेलें आसता. भुरगे ल्हान आसले आमचें शेत आसलें आमकां मायन चालू जावचे आदी उदीक व्हांवून सकयल येतालें. सगळें आमचें पोट भरतालें कितें काम शेता भाटाचें करून. आतां कितें जालां सांग मायनीची माती येवन पडली, देंप्याली मायन सुरू जाली आनी वयली सगळी माती येवन शेतान पडली. शेत पुरो जालें, उदीक सकयल येवपाचें बंद जालें. आतां भुरगे ल्हान आसले कशेंय तरी आमी वयर काडले कोणागेर सोलूंक चल लाकडांक चल आनी कितें करून. भुरगे व्हडले जाले म्हणून आमकां आदार न्हू भुरग्यांचो कितें मेळटलें म्हणून. म्हणून भुरग्यांक कामाक म्हटल्यार देंपेले मायनी थंय हेका नाटकर्णी आसलो ताका सांगलें म्हाजो चेडो एक तरी भुरग्याक खंय लाय आमचें शेत गेलें न्हू आमच्या भुरग्यांक आमकां आतां कितें तरी जाय अशें म्हणून मागीर ते चेड्याक म्हज्या कामाक दवरलो. आमचें डाम डीम करून चलतालें. मागीर म्हाजो चेडो दुसरो आसलो न्हू तो हँडिकॅप जालो. आतां आमी जाणटी जालीं. आतां चेड्याकूय काम ना कितें म्हूण करतलीं आनी कशें आमचें जातलें.